इतिहासाचें दुसरें पुस्तक. चॅप्टर 24. सोद्रेर आयलो तेन्ना जोआशाक 7 वर्सां आसलीं आनी ताणें जेरुजल्यांत 40 वर्सां राजवटकी चलयली. ताची आवय बेरशेबाची जिबिया. जेहोयादा याजनिकाच्या काळार जोआशान सर्वेस्पराचे नदरे मुखार बरें तें केलें. जेहोयादान ताका 2 बायलो सोदल्यो आनी ताका जायते पूत आनी धुवो जल्मल्यो. जोआश मंदीर सारकें कोत्ता. त्या उपरांत जोआशान सर्वेस्पराचें मंदीर सारकें करूंक थारायलें. याजनिकांक आनी लेवितांक एकठांय आपोवन ताणें म्हणलें, जुडाच्या सगळ्या शारांनी वचात आनी सर्वेस्पराच्या घराची वत्सावलीची दृश्टी करूंक सगळ्या इस्रायलकारां कडचे दुडू एकठांय करात. हें दडवडान करात, पूण लेवितांनी ताकीद करूंक ना. म्हणटोच राजान जेहोयादाक मुखेल याजनिकाक आपोवन म्हणलें, सर्वेस्पराच्या चाकरान मोइसेसान आनी इस्रायलाचे सभेन गवायकेच्या तंबू खातीर कोर घातला तो जुडा आनी इस्रायला कडलो एकठांवक तुवें लेवितांक कित्याक आग्रो केलो ना? नोश्ट्या अथालियाच्या पुतांनी सर्वेस्पराच्या मंदिराची लूट मारली आनी समर्पण केल्ल्यो मंदिरांतल्यो वस्तू बालांक अर्पिल्यो. म्हणटोच राजाचे हुकुमे प्रमाणें एक पेट केली आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरा भायर दारवंट्याशी दवरली. ओरोण्यांत इस्रायलाचेर मोइसेसान घाल्लो कोर सर्वेस्पराशी हाडूंक आख्ख्या जुडांत आनी इस्रायलांत परगटणी केली. आनी सगळ्या अधिकाऱ्यांनी तशेंच परजेन आपली पोती हाडली आनी पेटेंत घाल्ली आनी पेट भरली. जेन्ना लेवीत पेट राजाच्या अधिकाऱ्याशी हाडटाले आनी पेटेंत जायते दुडू आसा तें पळयतच राजाचो चिटणीस आनी मुखेल याजनिकाचो प्रतिनिधी ती व्हरताले आनी रिती करून परत तिचेर जाग्यार दवरताले. दर दिसा अशें कोत्ताले आनी जायतो दुडू एकठांय जातालो. राजान आनी जेहोयादान हे दुडू मंदिराची सेवा कोत्तोल्यां लागीं दिले. सर्वेस्पराचें मंदीर दुरुस्त करूंक गवंड्यांक आनी थोवयांक भाड्याक घेतले. तशेंच सर्वेस्पराचें मंदीर मजबूत करूंक लोखणाचें आनी पितूळचें काम कोत्तोल्यांक वावराक लायले. वावराड्यांनी वावर सुरू केलो आनी संपूर्णायेक पावयलो आनी देव मंदीर आदीं आसलें तशें मजबूत केलें. तांणी वावर संपयतच उरलोले दुडू राजा आनी जेहोयादा मुखार हाडले आनी ह्या दुडवांनी सर्वेस्पराच्या मंदिरा खातीर आयदोणां केलीं. सेवे खातीर आनी उलपायलोल्या बलिदाना खातीर आयदोणां, कांशे आनी हेर भांगाराचीं आनी रुप्याचीं आयदोणां आनी जेहोयादाचें जिवीतभर सर्वेस्पराच्या मंदिरांत चुकोय नासतना उलपायलोलीं बलिदानां भेटयताले. पूण जेहोयादा उतार पिरायेर पावलो आनी आपले दीस भोगतच मेलो. तो मेलो तेन्ना 130 वर्सां आसलीं. ताणें इस्रायलांत देवा आनी ताच्या मंदिरा थंय बरें केलें देखून ताका दाविदाच्या शारांत राजा सांगाती निखिपिलो. जोआशाची बेफिकेर आनी मरण. जेहोयादाच्या मरणा उपरांत जुडाचे अधिकारी राजाशी आयले आनी ताचे मुखार साश्टांगी पडले. राजान तांचें आयकलें आनी तांणी सर्वेस्परा आपल्या पुर्वजांच्या देवाचें मंदीर सोडलें आनी आशेरा देवीचे मुर्तींची आनी कुड्ड्या देवांची पुजा करूंक लागले.
ह्या तांच्या अपराधाक लागून जुडा आनी जेरुसलेमाचेर सर्वेस्पराचो राग देंवलो. तांकां आपणाशी परतून हाडूंक सर्वेस्परान तांचेशी प्रवाद्यांक धाडले. तांणी तांचे आड गोवायकी दिली पूण तांणी तांचें आयकूंक ना. जेहोयादा याजकाच्या पुता जेकारियाचेर सर्वेस्पराचो आत्मो आयलो. लोकां फुडें उबो रावन ताणें म्हणलें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी म्हज्यो आज्ञा कित्याक मोडटात आनी तरी येजवंत जायनात? तुमी सर्वेस्पराक सोडला देखून तोय तुमकां सोडून दितलो. ते ताचेर आड उपरासले आनी राजाचे हुकुमे प्रमाणे सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत तांणी ताका फातरायलो. जेकारियाच्या बापायन आपणाशी दाखयल्ली दया विसरून जोआश राजान ताका जिवेशी मारलो. ताणें म्हणलें, सर्वेस्पर हें पळोवन आनी सूद घेवं. आनी अशें घडलें, वर्साच्या शेवटाक सिरियेचे फौजेन जोआसाचेर आक्रमण केलें. ते जुडांत आनी जेरुसलेमांत आयले आनी तांणी देशाच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक परचे मोदले मारून उडयले आनी लुटीचो सगळो माल दमास्केच्या राजाशी धाडलो. जरूय सिरियेची फौज थोड्याच मनशांची आसली, तरी सर्वेस्परान एके व्हड फौजेक तांचे आधीन केली, कित्याक तांणी सर्वेस्पराक आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सोडून दिल्लो. हे तरेन तांणी जोआशाची नीत केली. ताका चड घायाल करून ते पळून वेतोच ताचे खाशा मनीस जेहोयादाच्या याजकाच्या पुताच्या रोगताची सूद घेवंक ताचे आड उपरासले आनी तांणी ताका बाजेरूच जिवेशी मारलो. तो मेलो तेन्ना ताका दाविदाच्या शारांत पुरलो, पूण राजांचे समाधींत न्हय. ताचेर आड गेले ते आमोनाचे शिमेताचो पूत जाबाद आनी मोआबाचे शिमरिताचो पूत जेहोजाबाद. जोआस राजाच्या पुतांचें विरोण ताच्या पुतां विशीं, ताचे आड केल्ल्या सोबार भाकितां विशीं, सर्वेस्पराचें मंदीर दुरुस्त केलां त्या विशीं राजांच्या पुस्तकाच्या इतिहासाचेर बरयल्लें मेळटा. ताच्या उपरांत ताच्या पुता आमाजियान राज चलयलें. देवाचें उतर